तसेच बिचोले मतदारसंघातले जे सगळे आमचे जे लोक तांकां सगळ्यांक नमस्कार। आयज ही पत्रकार परिशद घेवपाचो मेन मुद्दो म्हटल्यार गेल्या 23 ऑगस्ट बिचोले एक पत्रकार परिशद घेतली। बिचोलच्या आमदारान चंद्रकांत शेट्ये यांनी आणि बिचोलेचे जे मंडळ बीजेपीचे मंडळ त्यांच्यानी सगळ्यांनी जमवली सविस्तर प्रयास घेतली आणि ही ती प्रयास तुमकां इन्फॉर्मेशन सगळ्या पत्रकारांक आणि ही जी प्रयास घेतल्या तेचेर एक टायपची म्हणा एक धमकी किंवा जे आमदाराचे जो बिचोलचो आमदार आसा तेचे जे भांडाफोड सगळीकडे जाला तेचेर खंय तरी एक धमकी दिवपाचो हेणी लोकांक जमोवन एक प्रयत्न केल्लो, पण तेचो जो प्रयत्न आसा तो प्रयत्न सफल जावंक ना। कित्याक बिचोले अशी मतदारसंघ आहा की सगळे जे लोक आहा आमी म्हणजे ते मागीर खंयच्याय पक्षाचे आसूं मेळोन मिसळून वावरता, राजकारणात सायटी करून जेन्ना आमी मेळटा एकामेकांक रिस्पेक्ट दिता असो मतदारसंघ। आणि गेले कित्येक वर्सां कितलेशे आमदार ह्या मतदारसंघात जावन गेले, पण चंद्रकांत शेट्टी हो जो आमदार आहा हो वर्स्ट आमदार ह्या गेल्या 2.5 ते 3 वर्सांत बिचोले मतदारसंघात लोकांनी पळयल्लो आसा। आणि काल जेन्ना तेंच्यांनी ती पत्रकार परिशद घेतली ज्या लोकांक म्हाका दिसता 300 ते 200 लोकांक आपयल्ले म्हाज्या अगेन्स्ट उबे करपाक, पण तेचे दुर्दैव आहे की थंय लोक वचोकच ना। आणि जे लोक गेले सुद्धा त्याच्यातले 80% जे लोक थंय बसलेले त्यांच्यानी म्हाका फोन करून सांगले भाई म्हणपाले आमकां खबर ना तुज्या अगेन्स्ट पत्रकार परिशद म्हणजे तू जे काम करता ते सगळ्या बिचोलेचे लोक पळयता आणि अख्खे गोंय पळयता आणि तू जे कितें प्रश्न मांडटा ते तुजे जेन्युइन आसता म्हणजे तू काय फट उलयना। आणि ते जितले बसलेले त्या सगळ्या लोकांनी म्हाका सांगले, खरेंच हांव तेंचे धन्यवाद मागता की अशी जी आमची फ्रेंडशिप बिचोलेच्या लोकांची आयज जे थंय मंडळ बसयल्ले बीजेपीचे आयज गेली 2 ते 2.5 वर्सां हेणी ह्या जे आमदार आसा हेणी बीजेपीच्या लोकांक सगळ्यांक सायटीक कोनशाक मारल्या आणि 23 तारखेक ताका बीजेपीची गरज पडली त्या आमदाराक, कित्याक तेचे जेन्ना अस्तित्व धोक्यात आहा म्हण ताका कळ्ळें तेन्ना हेणी बीजेपीच्या मंडळाक हाडून तांकां थंय फुडें हाडून बसोवन त्यांच्या खानार बंदूक दवरून आपले जे जो असफल आमदार म्हणटा पळय हे सगळ्याक उघडकीर येयले। हेका जेन्ना सपोर्ट जाय पडलो त्यांनी बीजेपीच्या मंडळाक हाडून त्यांच्या खांद्यार बंदूक दवरून त्यांनी बंदूक मारपाचो ट्राय केल्लो आसा। आयज जेन्ना ते उलयले थंय एक बीजेपी मंडळाचो अध्यक्ष आणि बाब डॉक्टर कस्तूभ पाटणेकर माझे तो बरो मित्र, आम्ही फाटी जो बायपास जाला बिचोले थंय 13 एक्सिडंट जाले आणि जेन्ना ते एक्सिडंट जाता खूब लोकांनी आमकां अप्रोच जाले, आमी ते एक्सिडंट पळयले। आमी आयज पर्यंत हांवें खंयच्याच बिचोलीच्या प्रोजेक्टाक किंवा हेच्या बद्दल खंयचे विरोध करूंक ना। प्रोजेक्ट जाता हे डेव्हलपमेंटा खातीर जाता ते बरें, आमी खंयच्या प्रोजेक्टाक वायट म्हणनात। जेन्ना पण बायपास जालो तेन्ना 13 एक्सिडंट जाले आणि तो बायपासाक 13 एक्सिडंट कित्याक जाले जेन्ना लोक म्हाका अप्रोच जाले की भाई म्हणपाले हेचेर कितें तरी कर, तेन्ना त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी एक थंय हो जो बायपास ह्या बायपास जर पळयला कोणी मूर्ख मनीस वचून सांगतलो जो बायपास जो दोन्ही वाटेन जो मेन जो हायवे बिचोलेच्या रोडाक कनेक्ट जाता पळय तो इतल्या डेंजर सिच्युएशन आसा की कोणी जर वचत खंयचोय मनीस जाल्यार तो कन्फ्यूज जाता बाबा हो बायपास खंय अटॅच जाता खंय कनेक्ट जाता कांय कळना। आणि म्हणून आमी प्रेस घेवन लास्ट टायम आमी तिरडी बांदलेली तेन्ना तेंच्यांनी सांगले की हे पळय हे एक्सिडंट हे आमी हेजिटेशन केल्ले म्हणजे तिरडी बांदलेली आणि जेन्ना हे हेजिटेशन केले तेन्ना इमिजिएटली त्याच दिसा मयेचो आमदार बाब पेमेंट शेट हेणी लेटर बरयलें आनी त्याच दिसा तो आमदार म्हाका थंय मेळ्ळो वाटेक आणि तेणी म्हाका सांगलें
रावत बाब ही चूक जाल्ली आसा, आमी घाईन उजघाटन केल्लें आसा. तेणी इमिजिएटली ट्रॅफिक सेलाक बिचोले लेटर बरयलें. हांव ताका खरेंच मानता की ताका लोकांचे कन्सर्न आहा, पूण हो बिचोलचो आमदार चंद्रकांत शेट्टी हो न्हिदला, एकदम न्हिदला. फक्त हेका विटामीन एमाच्या फाटल्यान फक्त पडला तेजो भाव आनी तो. आयज ह्या पेमेंट शेड हो आमदार मयेचो हेणी इमिजिएटली सेम डे लेटर बरयला. तुमी हे लेटर पळोवं शकता की पळय वाचा. प्लस हो पेमेंट शेटाचो स्टेटमेंट उद्घाटन करण्याक घाई जाली म्हणून. आयज जर लोकांचे जीव वाचोवपाक जर आमी आयज प्रयत्न केलो, सरकाराचे दोळे उगडपाक जर आयज लोकांचो जीव वाचोवपाक जर एक एजिटेशन केलें, जाल्यार हो आमदार लोकांक फुडें काडून धमकी दिवंक सोदता. आयज जे कितें प्रोजेक्ट बिचोलेन जाले, आयज बिचोलची शाळा जाली पयल्या आमदारान हाडलेली, बिचोलचो बस स्टँड पयल्या आमदारान हाडलेलो, बिचोले जे फायर स्टेशन जाता ते पयल्या आमदारान हाडले, बायपास बाब प्रमोद सावंतान हाडले, आनी एक 2-3 प्रोजेक्ट आसा. आतलो रोड पयल्या आमदारान हाडले, अडवलपालचो पूल पयल्या आमदारान हाडले. जाल्यार ह्या आमदारान चंद्रकांत शेट्टीन सांगचें गेल्या 2.5-3 वर्सां जाय दिली तुवें बिचोलेन केलें कितें हें हेणी पयलीं स्पश्ट करचें. तूं जे लोकांक धमकी दिता हेणी पयलीं स्पश्ट करचें. तूं फक्त विटामीन एमाच्या फाटल्यान धांवत आसा, तेन्ना तुवें गेल्या 3 वर्सां बिचोलेचो खंयचो विकास केलो? खंयच्या आयज बिचोले हॉस्पिटलान कसलेच सुविधा ना. आयज बिचोले हॉस्पिटलान लोकांक सुविधा जाय तें उलय. आयज बिचोले लोकांक जॉब ना. आयज बिचोले इंडस्ट्री कितले वर्सां जाल्या मेल्या थंय हें करून दवरल्या, सगळे तयार करून दवरले, ते हेका हाडपाक हेकान जायना. आनी हो प्रेस घेता, लोकांचे आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न करता. बिचोलेन पाणी भरलें, हें तेंच्यांनी म्हटलें की हांव उदकान वचून उबो रावता, दशावतारी जाता, तिरडी बांदता, गाडी जाता. म्हणजे हें जे एलिगेशन तेणी लायलां ह्या आमदारान, आनी ते दीस अख्ख्या गोंयच्या लोकांक सांगता हो आमदार आनी तेचो भाव दोनूय त्या प्रेसाक आसले, पूण फाटल्यान लिपोवन रुमान बसल्या. म्हणजे हेंची आनी एकट्याची हिम्मत जावंक ना म्हाजें नांव घेवपाक, कित्याक हांव सत्य उलयतां. आनी म्हाज्या बापायन म्हाका आयज पर्यंत म्हाज्या बापाक हांव मिस करता, कित्याक म्हाजो बापूय असो आसलो. तेणी म्हाका सांगलें की तूं सत्यान रावपाक जाय, खोट्यान वचपाक जाय. आनी हांव सदां सत्याच्या मार्गान आसा आनी आयज पर्यंत सत्य उलयल्लो. आनी तेका आयज त्या आमदाराक आनी तिच्या भावाक इतलो भंय पडला की तेका थंय बसपाक हिम्मत जावंक ना आमदार आसोन. तेणी दुसऱ्यांक फुडें काडले. हे पळया 1991ची पेपर पळया. ह्या आमदारान पयलीं स्टडी करपाची, बिचोले पाणी कित्याक भरता. हांव बेश्टो फार मारिना, बेश्टो पाणयान उबो रावना. ही 1904 जाण मेल्ले. देपेची मायनी स्टार्ट जाले बरी गोश्ट आहा, पूण आमदाराचें कर्तव्य आसता ज्या जाग्यार पाणी भरता ते कित्याक लागून भले हे पूर्णपणे जे आज बिचोले 3दा उदक भरले हो आमदार जिम्मेदार आहा. हो न्हिदोन रावला आमदार. गेले जे मायनिंगाचे उदक येता हे पळय, हे केन्नाचो पेपर 2011, म्हणजे सगळे पेपर हांवें काडून हाडल्या की हे आमदाराचे दोळे हो दुसऱ्यांक म्हणटा न्हिदला म्हणटा. मुळगांव विलेजर फियर्स हे दाखोवपाचो मुद्दो म्हणजे म्हाजे कडेन सगळे प्रूफ आहा. आयज जे मायनिंग हे मायनिंगाचे जे उदक जे पंपिंग करता पळय मायनिंगा वयल्यान, हो तेजो फोटो. हे मायनिंग कॉलॅप्स जाला पळय तेचे फोटो. आतांचे प्रेझेंट सिच्युएशन आहा हे पळय. ही लामगांवची तळी आहा, ही तळी उद्ध्वस्त 6 तळी आसली लामगांव. ह्या मायनिंगाच्या उदकान उद्ध्वस्त जाल्या आनी हो आमदार न्हिदला. ही वाळशेन मायन आहा ती कॉलॅप्स जाल्या करंट सिच्युएशन. हो तो म्हणटा हांव घाडी जाल्लो, ताका उत्तर दिता हांव. हे आमी उदकान रावल्ले. हे पळोवपाचें लोकांनी आनी गोंयच्या लोकांनी की अशें जेन्ना आवाज हे दाबपाचो प्रयत्न करता हेचो अर्थ कितें. हो आमदार पूर्णपणे असफल जाल्लो आसा. हे पळय हे ते उदक लामगांवचे भरला ते. आनी
हे दाखोवपाचो मुद्दो म्हटल्यार हे तेणी म्हटलेलें की हांवें दूद वतलेलें म्हण खूब वर्सां पयलीं असेंब्ली कडेन. आयज तेन्ना जर हांवें दूद जर वतूंक नासलें न्हू, आयज सगळे शेतकार बांदव आज सोंपलेले आसले. तेन्ना समूल म्हणून एक कंपनी येयल्ली आनी तेंच्यांनी अत्याचार करपाक शेतकाराचेर चालू केल्लो. गुजरातच्यान येयल्ली कंपनी. तेन्ना हांवें असेंब्ली फुडें दूद वतलेलें आनी आयज त्या कारणाक लागून आयज सगळे शेतकरी सुखी आहा. आनी तो ताका म्हाका सांगता हो म्हाजी सगळें सोदून काडलें. हांव 15 वर्सां म्हणटा तो हांव एब्रॉड आसलो अर्बानची उन्नती करपाक. ते तेणी बरें उलयलें की हें की हांव उन्नती करपाक गेल्लो, पण जेन्ना हांव भायर कश्टान जेन्ना कश्ट करून हांव मेहनतीन वयर सरलां, आयज गोंयच्या 60 ते 70 भुरग्यांक जेन्ना मायनी बंद जाल्ले हांवें कामाक आयलां आनी आयज ते सगळे भुरगे बऱ्या जॉबाक थंय गव्हर्मेंट पोर्टार जॉबाक आहा दुबय, सगळ्या बऱ्या कामाक पावला. हांवें केन्ना वायट कर्म करूंक ना. हेची जी कर्म आसा आनी तो एक उलयतालो थंय एक दिलीप धारगळकार, तो खंयच्या पक्षान हें कोणाकच खबर नासता. तेका बिचोले जोकर म्हणटा जोकर. काल तेणी म्हाका खुबशीं नांवां दिलीं. गाडी म्हटलें, दशावतरी म्हटलो, खूब कितें कितें नांवां दिलीं. म्हणजे सगळे ह्या आमदारान जे जे कोण येयल्ले पळय तांकां सगळी स्क्रिप्ट बरोवन दिल्ली तेणी. आनी एक ह्या आमदारान साळाच्या जी महादेव भुमिका देवी आसा हेचो अपमान केल्लो आसा. आनी हांव ह्या मिडिया मार्फत ताका सांगोंक सोदता की तेणी 24 तासाच्या भितर हेची माफी मागपाक जाय साळांतल्या लोकां कडेन. आयज जेन्ना हो आमदार जेन्ना साळान येयल्लो, जेन्ना घरोघरी जेन्ना BJPचे जे मिनिस्टर भोंवताले तेन्ना हेचे करप्शन जे हेणी साळान प्लांटार केलें ते उगडकीस करपाक हेणी 200 लोक हाडलेले म्हाजेर अटॅक करपाक. पूण हांव एकटो समर्थ आहाय. ताका कळ्ळें की म्हाका हो हें करूं दडपशाही म्हाजेर हाडूं शकना म्हणून आमदार. तेन्ना रवी नायका फुडें हांवें म्हाज्या देवीचे गळ्यान म्हाजी देवी घातलेली आनी काल तेणी प्रेसाक म्हटलां, तुमी पळया की कॅलेंडर घातला. हो म्हाज्या देवीचो अपमान साळांतलो आनी ह्या आमदाराक सांगता जर तुवें माफी म्हाज्या देवी कडेन मागोंक ना जाल्यार तुजें कितें जातलें पळय तो तूं विचार कर. ही देवी आमच्या साळांतल्या सगळ्या गोंयांक खबर आहा. हें जागृत देवस्थान आनी असो देवाचो देवीचो अपमान तुवें मिडिया समोर करप हे एकदम नीच मनशाची ही कामां आसा. अशें केन्नाच कोणाच्या देवाचेर जातीचेर जातपण भितर हाडप. हांव सांगता लोकांक, जर हांव गाडीच्यान जर हांव उदकान आनी तिरडी बांदून जर लोकांचे जीव वाचोवंक सोदता जाल्यार हांव प्रत्येक फावटी हें करतलो. तुका कितली नांवां दिवपाची ह्या आमदाराक म्हाका दिवं शकता हांव आयज क्षत्रीय मराठ ताका सांगता जी म्हाका जातीची नांवां दिल्या पळय हेणी सगळ्या जातींक हेणी सगळ्या जातीचो उल्लेख केला. हे इन्सल्ट आसा. म्हणजे तुका बारीक जातीचे लोक नाका. तूं जाती आनी जो दिलीप धारगळकर जो उलयता हो म्हणटा प्रोफेसर, हेका कोणी हो इश्कॉलान कितें शिकयता, हो हेका जशें बिस्कीट उडयता पळय कुत्र्याक तसो 10 पक्षांनी हो फिरत आहा. पयलीं काँग्रेसीनय आसलो, मागीर नरेश चव्हाणा वांगडा आसलो आनी मागीर आतां हेच्या वांगडा आसा. म्हणजे जशें बिस्किटी हांकां दिता पळय तसो हो दिलीप धारगळकर थंय उलयत आसलो. पूण बिचोलच्या लोकांक हेची सगळें जें कितें हेचें आसा हें सगळ्या बिचोलच्या लोकांक पूर्णपणे तेची खबर आसा. आयज थंय ज्या पत्रकार परिशद आनी तेंच्यांनी 4-5 लोकांक अशें धरून हाडलेले तेतून आनी एक विशय जाल्लो की तेंच्यांनी क्लेम केलें की आमी जे डेव्हलपमेंटाचे प्रोजेक्ट हाडटा व्हिडिओ काड ते प्रोजेक्ट आमी खंय आडायता. आयज समस्त गोंयकारांक समस्त बिचोलकारांक हांव दाखोवंक सोदता एक पुनर्वसन साळ एक DRDचे मार्फत एक हॉल येयला आनी ही जी कंप्लेन आसा ती CMच्या पोतान ह्या गांवकारांनी दिल्या कंप्लेन. कळ्ळें? गांवकारांनी दिल्या की जो हे पंचायतीन CMक दिल्या जो सबस्टँडर्ड हॉल बांदला त्या हॉलाचे जर तुमी कोणी वचन मूर्ख जर दोळे धापून सुद्दां असो पळयत न्हू थंय करप्शन हें जालां आनी हेचो भाव जो आहा आमदाराचो हो भितर सामील त्या कॉन्ट्रॅक्टर बरोबर आसतालो. हो पूर्णपणे सामील आहा हितून. आनी तेतून एक पळया CMक दिल्ले आमी लेटर CMन सुद्दां हो आमी जेन्ना व्हिडिओ घातलेलो
तेन्ना गोंय राज्याच्या सीएमान हो व्हिडिओ पळयल्लो आनी जेन्ना हांव ताका मेळपाक गेल्लो तेन्ना इमिजिएटली म्हाका तेणी एश्युरन्स दिल्ले की ना रावत बाब हे चुकीचें जाल्लें हें आपूण सगळो व्हिडिओ पळयल्लो म्हणून. आनी काल ते थंयसर तो आमदाराचे लोक म्हणटा हे पळया लोकांनी पळोवपाचें. आमदाराचे लोक म्हणटा तो होल पडला, तो रिपेरेबल जाता, कोणाक मुर्खान काडटा सरळ सांगा तुमी खाल्ला म्हणून. लोकांक सगळ्यांक ते दिसोन येता. आनी असेंब्लीन हो प्रश्न येयल्लो आनी असेंब्लीन सीएमान एश्युरन्स हे पळया सीएमान ह्या लेटरार इन्क्वायरी म्हणून बरयल्ले तेन्ना आनी सीएमान असेंब्लीन सांगले ह्या हॉलाचें आमी पूर्णपणे इन्स्पेक्शन करतले. पूण आजून जेन्ना असेंब्लीन येयले तेच्या दुसरे दीस पणजेच्यान PWDचे लोक येयल्ले आनी तेंच्यांनी सांगले हे एकदम निकृश्ट दर्जाचें काम आनी सब स्टँडर्ड काम चाललें. हेतून कोणी जर पळयत जाल्यार तुजो सांगतलो. तो व्हिडिओ दाखय. आनी जेन्ना हे पळया म्हणजे हे अशें जे हे आमदाराचें हे काम आसा पळय म्हणजे जो हे लोकांचे जे कोण उलयता हे प्रश्न काडटा तेका हो दाबपाचो ह्या आमदाराचो प्रश्न कित्याक हेचे सगळ्या बिचोलीन हेची कितें असलियत आसा ही लोकांक कळयली आसा. एक तेचो झेडपी थंय म्हणटा आमी खंय हो आवाज उठयता की आमकां खंय तरी सेटींग करपाचें आसा म्हूण. म्हाका सांगपाचें आसा लोकांक की सेटींग करपाची म्हाका गरज ना. एक मिनट तुमकां दाखयता सेटींग कोण करता आनी कशी करता हे लोकांनी पळोवपाचें. हो जो आमदार म्हणटा आनी तेचो भाव आयज पर्यंत हांव म्हाजे देवीचे फाल्यां फूल काडूंक रेडी आहा. आयज पर्यंत म्हाज्या लायफान हांव सत्यान वागला आनी सत्यानच आसतलो. ह्या आमदारान फाल्यां आमच्या भुमिकेच्या देवळान येवन देवीचें फूल काडचें आनी सांगचें की जो प्लांट साळान घातला हेचेर हेणी करप्शन केला की ना तें. हेका रवी नायकाच्या फुड्यान हांवें चोर म्हटलं ह्या आमदाराक. त्याच्या भावाक चोर म्हटला तोंडा फुडें. रवी नायकाक सांगला हो भाऊ चोर बसला म्हणून आमच्या देवीक खाल्ला म्हणून देवीच्या प्लॉटाचे खाल्ला म्हणून. वग्गी तोंड हो आमदार चंद्रकांत शेट्टी अशें तोंड करून बसला. BDO आसा सगळे बिचोलचे ऑफिसर आसा. तेन्ना तुजें तोंड कित्याक उगडोंक ना? तेन्ना तुवें तोंड कित्याक उगडूंक ना? कित्याक तुका दम नसलो? कित्याक तुवें खाल्लें? तूं एकदम तुमी करप्शनान भायर सरल्या. आयज हो आमदार जेन्ना लोकांक फुडें करून सांगता की आमी सेटींग लायता. हो साबाजी शेटये हो चंद्रकांत शेटयेचो भाव. हेका परिकार आसतना 25,000 लाच घेताना हेका धरलेलो. हो कोणाचो फोटो आमदाराक विचारता हांव. तूं तेन्ना दुसऱ्यांचेर बोट दाखयता. तूं खंयच्यान वयर सरला पळय हें पयलीं लोकांक सांग. अख्ख्या बिचोलच्या लोकांक अख्ख्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा हो चंद्रकांत शेटयेचो भाव. आनी हेका परिकाराचो व्हिडिओ आहा हेणी भितर उडयल्लो. हेका 25,000ची लाच घेतला. आनी हो जेन्ना म्हापशां आसलो हेचे फायली सायन जाताले परवरी हेच्या घरा कडेन 7 उपरांत. आनी हे करप्ट मनीस एकदम करप्ट मनीस. हे पळया मातशें गोंयच्या लोकांनी पळोवपाचें. आयज हे पळया स्टुडंट बेकिंग हेचो दुसरो एक भाव आहा रवळू म्हणून. तो WRDन काम करतालो. WRDन तो कामाक वचनासलो. तो भायर पर्सनल कन्स्ट्रक्शनचें काम करी. आनी मागीर जेन्ना तेजे आंगलेड येता अशें दिसलें पळय तेन्ना तेणी VRS घेतला. म्हणजे हेचे आनी गेल्या फावटी बाब नरेश सावळान हेंचे सगळे सांगलेले गेल्या एका की हे करप्शन एक नंबर करप्शनान हे डुबलेले आसा. तेन्ना हेणी दुसऱ्यांचेर बोट दाखोवच्या पयलीं आपल्या हितून झाकपाची गरज आसा की तूं आयज हो प्रत्येक फावटी बिचोले लोकांक धमकी दिता. बिचोले विकत घेतले म्हणून सांगता. तूं बाकीच्यांक ते बसयल्या पळय तांकां विकत घेतले आसत. तूं बाकी सगळ्यांक विकत घेवंक शकना. आयज जी बिचोलेन आनी एक काल बाब अमित पाटकरान एक विशय घेतलेलो जेम्सचो कावंटर आसा मोपा एअरपोर्टार. हेचेर ह्या आमदाराचे भावाचे पार्टनरशीप आहा पळय शरद शेटये पार्टनरशीप आहा. आयज टॅक्सी कार भाव आमचे गोंयचे मरता थंय टॅक्सी कावंटराक. आनी ह्या आमदाराचो भाव थंय पार्टनरशिपी ना दुसऱ्या कावंटराक. आतां हे चंद्रकांत शेटयेन सांगचें तुजें खंय हे करप्शनान तूं आसा काय ना तो. आयज बिचोले हांव CMाक रिक्वेस्ट करता
आणि एक विनंती करता की सीएमाक की बिचोलची जितली गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आसा ही आयज सीएमान सांगचे की ही गव्हर्मेंट ऑफिसर्स लोकां खातीर आसा की आमदाराच्या भावा खातीर आसा काय आमदारा खातीर आसा. आयज बिचोले अशें चल्लां PWD खातें जे सीएमा कडेन आसा, जी एक PWDची जी एक ऑफिसर आसा ही बिलां पास करता मुळगांव ऑफिसान बसून आमदाराच्या भावा वांगडा. म्हणजे कितें चल्लां बिचोलेन आनी सीएमाचे हेचेर लक्ष ना. एक मनीस डेप्युटी कलेक्टरा कडेन बसून अर्द्या वरान नोटीस इश्यू करता, अर्द्या वरान ही नोटीस डेप्युटी कलेक्टर इश्यू करता, एका दिसान सगळे नोटीसी इश्यू करता आनी आमदाराचो भाव बसता आनी नोटीसी इश्यू करता. आयज त्या डेप्युटी कलेक्टर कडेन हांव गेल्लो, ताका सांगलें साहेब म्हटलें ह्या जे तुमचें पद आसा हे लोकां खातीर आसा, आमी रिस्पेक्ट दिता ह्या पदाक, पूण तुमी हे कितें चलयला काणून बिचोले. तुमी गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टीकय हो एग्रीकल्चर लँड म्हणून नोटीस इश्यू करता. कोणाच्या सांगण्यान? आमदाराच्या भावाच्या सांगण्यान. म्हणजे PWD ऑफिसर वयता बिलां पास करता मुळगांवच्या ऑफिसान. म्हणजे हे सीएमान मातसो हांवें गेल्या फावटी सीएमाक विनंती केल्ली की तुवें बिचोले वाली कोण ना, हो फक्त विटामिनियम आमदारांचो भाव दीसभर फक्त चालू आसता, खंय कामां चल्ल्या. आमी RTI मागल्या, तेचेर भांडाफोड करतलो हांव. दुसरें म्हणजे जे हेंच्यांनी प्रेस घेतली तेचेर म्हणजे अख्ख्या गोंयान जे 40 आमदार आहा तेतून हो सगळ्यान वर्स्ट आमदार. आयज खंयच्याच आमदाराक लोक जे कॉमेंट्स मारता पळय गाळी दिवन कॉमेंट्स मारिना. पूण आयज तुमी जर पळयतले हे जो तेंच्यांनी जो मिडियार हें घेतलेली प्रेस घेतलेली, त्या प्रेसीचेर एका महिलेन कॉमेंट मारल्या. हांव वाचून दाखयना पूण ना आनी एक कोणा हे कॉमेंट्स. दुसरी गजाल तेंच्यांनी आनी एक विशय घेतलो थंय उबे केल्ले लोकांक की देवस्थानचो विशय दोगांक हाडून तेणी बसयल्ले थंय. म्हाका हें सांगपाचें आहा की सीएमाक देवस्थान हे मामलेदाराक लागता आनी हेणी आमचे 6 देवस्थान एक पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्मान हाडले. ते जे 2 जाण आसा हे तेचे विकत घेतले चेले आहा. आयज 6 देवस्थानची प्रॉपर्टी लाखांनी आसा आनी हे एक कालिदास रावत आनी विशाल परब हे हेच्या वांगडा सेटिंग आहा, आमदारा वांगडा जे बसलेले हेंच्यांनी देवस्थानची अख्खी प्रॉपर्टी ह्या शेटयान विकपाक काडल्या आनी सहातल्या लोकांक महाजनांक फसयल्ले आसा. 20 वर्साचे एग्रीमेंट मारले, 20 वर्साचे. म्हाका तुमी सांगपाचे गोंयकारांनी सीएमान सांगपाचे खंयच्या देवस्थानांक रायट आसा 20 वर्साचे एग्रीमेंट मारपाक. आनी ह्या आमदारान आनी हेचेर हे 20 वर्साचे जे एग्रीमेंट मारल्या हे कालिदास रावत आनी विशाल परब हे दोगां आमदारा वांगडाच आसता आमदाराच्या ऑफिसान. हे मिलीभगत तेंची. यांच्यांनी सांगपाचें आयज सीएमाक हांव उत्तर करता 20 वर्साचे लाखो स्क्वेअर मिटर देवस्थानची 6 देवस्थानची जमीन जेन्ना आमी महाजनान जेन्ना मामलेदाराक कंप्लेंट केली एज पर रूल खंयचीच कमिटी 20 वर्सां आयच्या तारखेन कोण मारूं शकना. 20 वर्सां मारली म्हणजे तुजी प्रॉपर्टी गेली. आनी जेन्ना मामलेदाराक कंप्लेंट केली मामलेदारान 1.5 वर्सां काडलें. कित्याक की हो चंद्रकांत शेट्टी आमदार ताका फोन मारी ऑर्डर दिवं नाका. हे अत्यंत दुर्दैवी आसा. म्हणजे अशा तरेचो जो गव्हर्मेंट मिशनरीचो जो वापर ह्या आमदारान चलयल्ला अख्ख्या बिचोली लोकांक खबर आसा. आनी हे जेन्ना आमी आयज 1.5 वर्सां उपरांत मामलेदारान ऑर्डर दिल्या की हे सगळे जे एग्रीमेंट ह्या शेटयाक खबर ना, ऑर्डर दिल्या की सगळे जे देवस्थानचे प्रॉपर्टी आसा हे जे एग्रीमेंट मारल्या ते इल्लिगल आनी हे सगळे एग्रीमेंट कॅन्सल हे त्या आमदाराक हांव दाखोवंक सोदता. ताका ती आसतली इन्फॉर्मेशन. आनी आतां फुडें बरें कितें व्हडलें जावपाचें आहा तें आमदाराकय खबर आसतली तेची सगळी कितें. आनी हांवें सांगलेलें की तूं आमच्या देवस्थानांत पडो नाका, आमच्या जागृत देवस्थानांत तूं सोंपतलो म्हणून. आनी आयज मिडियाद्वारे हांव सगळ्या गोंयकारांक बिचोलकारांक सांगता हो खरोच सोंपतलो जो आयज आमच्या देवस्थानांत पडला पळय. देवाची जी जागा खावंक सोदता पळय हेका पच्चे ना. प्लांटाचेर हेणी लाखांनी खाल्ला. हांव बरे प्रेसाक सांगता 350 ते 400 करोडाचो प्लांट आनी देवाची 70,000 जमीन यूज केल्या, सगळी वाट लायल्या आनी देवाक कितलो दिला भाडें 8,333 रुपया खंयच्या कायद्यान. आनी जेन्ना हांव तुवें ड्रेस चेंज करून गेलो तेन्ना त्या लोकांनी ते सांगले
हांवें म्हटलें म्हाका गाडी लावपाची आहा. थंय म्हाका सांगलें आमदार का ऑर्डर है, पहला वो विशाल और बाळू को जाके मिलो, उधर सब कमिशन सेटअप करो और बाद में इधर आओ. ह्या आमदाराक विचारता तुझे काय शाळांतले जमनी आनी देवस्थान विकत घेतला, तुज्यान शक्य जावचें ना. तूं कितलोय प्रयत्न कर, आमच्या जो देवस्थानान घुसला हे तुका कशेंच पडचें ना. हो विशय काडपाचो हांगा विशय, कारण तुवें देवस्थान पॉलिटिकल मंचार येयलें म्हणून तुका आयज हे सांगचें पडलें. आणि असे जितले जे जमनी आहा देवस्थानचे ते सगळ्या जमनीचे हेंच्यांनी एग्रीमेंट मारलेले आसा. आणि सगळे इल्लिगल हो आमदार देवस्थानाक धरून आपलो फायदो कसो जातलो. आणि हांव सबंद बिचोले मतदारसंघातले बिचोले एरिया, म्युन्सिपल एरिया, लामगांव, लाटम पार्से, मुळगांव, अडवल पार्सा सगळ्यांक विनंती करता की तुम्ही सावध राहा की हो जो आमदार हा सगळ्यांच्या जमनीचेर, हेंची देवस्थानच्या जमनीचेर देवस्थान घुसपाची हेची नजर हा. तेन्ना सगळ्यांनी सावध रावपाची बिचोले गरज आसा. हे अत्यंत दुर्दैव. आणि सीएमाक मागता हांव की आमी जे प्रश्न हांवें उठयला आयज तुमकां सांगता, जेन्ना अडवलपाली उदक भरा, जेन्ना आमी एजिटेशन केलें पाणयान वचोन, तो आज फूल जालो. आयज कित्येक रस्त्यार हांव होणक्यान न्हिदलो म्हूण रस्ते जाले. आणि ह्या आमदारान गेली 3 वर्सां कितें केलें, हेणी करप्शना शिवाय थंय कितें केलें बिचोलेन हें हेणी सांगपाचें. आयज हेणी म्हाजी जाद वयर काडली. आयज समस्त गोंयकारांक सांगता, हेणी 2-3 थंय जातीचो उल्लेख केला. हांव ताका सांगता, हांव एक 96 कोळी क्षत्रीय मराठो आनी तुका आव्हान करता, तुका जर हिम्मत आसा जाल्यार तुका हांव आव्हान करता हांगाच्यान, तूं तुजी फौज जमय. हांव छत्रपती शिवाजी महाराजाक मानणारो मनीस, म्हाजें तो दैवत. हांव तुका हांगाच्यान ह्या गोंयच्या हांगा प्लॅटफॉर्मार जर तुका आव्हान करता, तूं 1000 लोकांक जमय. हो मराठो एकटो येता आनी तुज्या कडेन लडटा. हें म्हाका कापासता, कित्याक म्हाज्या बापायन सत्यान रावंक शिकयल्लें आसा म्हाका. आनी तुजे कोण जे कितले आसा पळय ते विकत घेतलेले ते लोक जे हाडून तूं प्रेस करून धमकी दिता, तूं म्हाजें तोंड बंद करूं शकना. आयज समस्त बिचोलकारांक सांगता, जागे जाय. जे धमकीची राजकारणां चल्ल्या सगळ्या ऑफिसरांक जे धमकी दिवन सीएमाक मागता की बिचोलेची ऑफिसां गव्हर्मेंट आसा ही कोणाक ते तुवें सांगपाचें. आनी आयज सदानंद शेट तानावडे जो बीजेपीचो अध्यक्ष आहा ताका विचारता आनी सीएमाकाय विचारता की गेल्या फावटी जेन्ना जो सतीश धोंड आसलो बीजेपीचो पयलींचो अध्यक्ष, तेची गाडी फोडलेली. ते गाडी फोडणारे मनीस कालिदास रावत आणि विशाल परब ह्याच्यात फोटोवान आसा, जे फाटल्यान उबे रावल्या. तुका दाखयता हो फोटो. आणि गेल्या इलेक्शनाक वल्लभ भाऊ साळकार, आमी रिस्पेक्टान ताका भाऊ म्हणटा, तेंची गाडी लासली. म्हाका 100% डावट आसा आणि सीएमाक सांगता हेचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. सदानंद शेट तानावडेकय सांगता हेचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय की बाबा तुम्ही बीजेपीन लोकांक बीजेपीचेच गाडये जळयता काय कितें. आयज विशाल परब, कालिदास रावत आणि शरद शेट्यो जेन्ना सतीश धोंडाची गाडी फोडपाक हे सामील आसले, तेन्ना हेच मनीस वल्लभ साळकार भाऊची गाडी जाळपाक हेच मनीस सामील 100% आसतले असो म्हाका डावट आसा. तेन्ना सीएमान हेचें उत्तर दिवपाचें की अशे जे गाडये लासले वयता बीजेपीच्याच लोकांनी, आतां हो शेटयाचे मनीस की बीजेपीचे हे तेंच्यांनी सीएमान सांगचें आनी तानावडे शेट तेंच्यांनी सांगचें की बाबा एक तुमच्या बीजेपीच्या मोठ्या लिडराची गाडी जाळी वयता आनी तेचेर तुमी कांय तरी एक्शन घेतले की ना हे बिचोलच्या लोकांक मातशें ह्या लोकांनी सांगपाचें. तेन्ना हांव हेका परत एकदां सांगता, आमी बिचोलचे सगळे म्हाजे भाव सगळी आयज जी महिला आयज बिचोले गरज आसा हॉस्पिटल अपग्रेड करपाची. थंय लोक मरता कांय ना त्या हॉस्पिटलान. बिचोले गरज आसा लोकांक जॉबाची. भुरगे सगळे बरे क्वॉलिफायड भुरगे आसा तांकां जॉब ना. बिचोले गरज आसा इंडस्ट्री येवपाची. बिचोले डेव्हलपमेंट हे पयलींच्या आमदारान केले, हेणी 3 वर्सां माती कांयच करूंक ना. तेन्ना हांव सांगता ह्या आमदाराक, तूं हे धमकी दिवपाचे प्रयत्न जो करता पळय हे प्रयत्न तुजे कांय ना. जी प्रेस घेतल्या ती सगळी फेल जाल्या. हांव म्हाका सांग तुजो डिमांड कितें, धमकी दिले कित्याक तुका धमकी दिवपाक कारण कितें? धमकी दिवपाचो कारण म्हटल्यार पयली गोष्ट म्हटल्यार जेन्ना हेणी प्रेस हे केलें, हांवें कितलेशे व्हिडिओ घातले आनी हेची जी असलियत आसा ही बिचोलच्या लोकां फुडें लोकांक हेचे कितें चेहरो आसा पळय हो चेहरो लोकांक कळ्ळो.
म्हणून तेंच्यांनी म्हटला पळय स्पेसिफाय हो परत परत व्हिडिओ घालता हांवें कितें रॉंग जाता भिवून घेतलंय म्हणतो तू press भिवून घेतला तेका दम ना म्हणून तो जेन्ना प्रेस घेतले त्या लोकांनी म्हाका फोन करून सांगला प्रेस जाल्या उपरांत आमकां थंय आपयले पूण आमकां सांगोंक ना तुज्या अगेन्स्ट प्रेस आहा म्हणून त्या लोकांनी अशें डायरेक्ट सांगलें आनी हो आमदार आनी तेजो भाव दोगूय लिपोवन सायटीच्या रुमान बसलेले. म्हाजो डिमांड आसा सीएमा कडेन. सीएमाक विचारता हांव जे कितें बिचोले चल्लां हेचेर सीएमाचो लक्ष आसा की ना. बिचोलेची ही दादागिरी चल्ल्या हेचेर सीएमाचो लक्ष आसा की ना. बिचोलेची गव्हर्मेंट मशिनरी ऑफिसर्स आसा हे लोकां खातीर की ह्या आमदाराच्या पर्सनल युजा खातीर की आमदाराच्या भावा खातीर हे सीएमान उत्तर दिवपाची गरज आसा. आनी ही जे आमी आयज वचात थंय सगळे म्हणजे कितें तुवें बरें केलें आयज हेची प्रेस घेवपाचो मूळ हेतू हेचो कित्याक हेचे जे भायर हेचे फुटत आसा भायर हेचे जे येद आसा ते खंय तरी लिपपाक जाय आनी हांव खंय तरी भिवपाक जाय म्हणून हेणी सगळें केलें. पूण ताका खबर ना सगळ्या लोकांनी बिचोलच्या फोन करून सांगलें ही प्रेस जी घेतल्या ही प्रेस टोटली फेल कित्याक तांकांच खबर नासली ते कितें उलयता आनी कितें करता ते आनी प्रेस ती सगळी फेल जाल्ली आसा. आनी हेच्या धमकेक किंवा हेच्या मनशांनी धमकी दिल्ले म्हणून हांव भिणारो मनीस न्हू. आणि लास्ट देवस्थानाची जमीन घेतली घेता म्हणजे कित्याक खातीर घेता असली कितें करता देवस्थानची जमीन आतांचे दोग जाण कालिदास रावत आनी विशाल प्रभ हे फ्रॉड मनीस हे हेच्या वांगडाच आसता ते फटवाकय आसा. आनी जे जेन्ना सतीश धोणाची गाडी फोडलेली तेन्ना हेच सामील आसा. कित्याक केल्या काय म्हणटा तो देवळात देवळांतली ती जमीन आहा हेंच्यांनी कितें केलां जे कोणाक वळखीचे हाडल्या लाखांनी जमीन आहा ते एग्रीमेंट मारून 20-20 वर्सांक दिल्या. 20 वर्सांक दिवप हेचो अर्थ कितें म्हणजे कितें करा म्हणून गांवांतल्या फूल गांवांक हेतून घेवंक ना कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. जेन्ना कंप्लेंट केल्या तेन्ना शेवटी आमदार मामलेदार सांगता तूं डिसिजन दिवच नाका. शेवटी जेन्ना हायकोर्टान गेले तेन्ना आतां डिसिजन जाला की जितले एग्रीमेंट देवस्थानचे मारल्या नल अँड वायट म्हणून आनी फुडें आनीकय जावपाचें. आनी दुसरी गजाल एक सीएमा कडेन आनी एक मागणी आसा की खुबशे गव्हर्मेंट ऑफिसर किंवा जे गव्हर्मेंटान काम करता आयज टॅक्स पेयराच्या पयशान गव्हर्मेंट जे एम्प्लॉय त्यांची सॅलरी वयता. एक सांगांतलो मनीस आहा कालिदास राव हो PWTन सोसायटी अंडर कामाक आहा पण गेले 3 वर्सां हो सांगानच आसता 8 दिसांनी वचून फक्त सायनी मारता. आयज कितलेशे भुरगे बेकार आसा की तांकां कामां जाय. आयज सीएमान सांगचें की टॅक्स पेयरचो मनी अशें जे घरान बसन जे रावतात तांकां तुमी सॅलरी दिता की कोणाक गरज आहा तांकां हेका इमिजिएटली सीएमान सस्पेंड करपाची गरज आहा. नाल्यार आमी हायकोर्टान वचोन हेचें सस्पेन्शन हाडटले. शेटयाचो मनीस जावं आमदाराचो मनीस जावं नाल्यार कोणाचोय मनीस जावं. आनी हे जे फ्रॉड मनशांक घेवन जो आमदार जो हेची जे विटामीन एमच्या मागे जी भागदौड चल्ल्या पळय ते सगळ्या लोकांक हेचे जनते फुडें बिचोलच्या जनते फुडें कळले आसा. तेन्ना आमी जे आसा बिचोलच्या जनतेक जे प्रश्न आसा ते प्रश्न मांडीत रावतले. प्रश्न कोण भ्रष्टाचार आहा ते भ्रष्टाचार खुलो लोकांच्या फुड्यान मारतले. आनी आयज बिचोलकारांक जे बिचोलचे बिझनसमॅन आहा एडवोकेट आसा बाकीचे जे लोक बिझनस करतात त्यांच्यानी सगळ्यांनी सावध जावपाची गरज आहे ह्या आमदारा पासून. कित्याक बिचोले ही धोक्यान आसा ह्या आमदारा पासून. जेन्ना आयज एक स्लोगन दिता की बिचोले बचाव. आनी आयज ह्या गणपती जाल्या उपरांत हांव प्रत्येक बिचोलच्या प्रत्येक घरान वचान ह्या आमदाराची असलियत कितें आसा हेंचो बॅकग्रावंड कितें आसा आनी बिचोले हे कितें करूंक सोदता हें हांव प्रत्येक घरान वचोन आयज घरोघरी जावन म्हणटा पळय तशी हेची जी असलियत आसा आनी हेची जे फ्रॉडपण आहा हे लोकां फुड्यान मांडटलो.